कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परबामणकर समेस्त गोंयकारांक होळीची आणि रंगपंचमीची उर्बे परबी दीत सुरू करता हे गोमंतक टुडे बुलेटिन। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। डॉलार पडल्या बडी गोंयभर शिगम्याक सुरवात। ढोल आनी ताशांच्या सांगातांत गोंयांत व्हडा उमेदीन मनायली होळी। एकमेकांक रंग लावन भेटयली होळयेची परबी। 15 दिसांनी जातलो मंत्रिमंडळ फेरबदलाचो निर्णय। सभापतीन उक्तायली शक्यता। कोणाक मेळूं येता मंत्रिपदा, सभापतीन वाचली नांवां। शालेय शिक्षण सुधारणा नियम 2025 अंतर्गत शिक्षणीक वर्सात बदल करपाचो सरकाराचो प्रस्ताव। नेमांचे राजपत्र प्रकाशीत 5 दिसां भितर मागल्यात लोकांच्यो सुचोवण्यो। होळये सणा दिसा एक धक्कादायक घटणूक उक्ताडार। धाकट्या भावानूच केलो भावाचो खून। ट्राफिक दंड भरपा खातीर आता फक्त डिजिटल पर्याय। 1 मार्च सावन रोख पैसे घेवचे बंद। 30 दिसां भितर दंड भरलो ना जाल्यार जातली कारवाय। ल्हान पिरायेच्या चलयेचे अपहरण करपी बंगळूरच्या दुबावीत आरोप्याक दिवचल पुलिशेन केलो अटक। आनी आता खबरो विस्तारात। डॉलार बडी पडल्या पुराय गोंयभर घुमचे कटर घुम हो नाद कानार पडटा। गोंयभर होळयेची वेगवेगळी परंपरा आसा। पुराय गोंय आयज होळयेच्या रंगान रंगला। लोकांनी एकमेकांक रंग लावन होळयेची परबी भेटयली। ल्हान भुरग्यांनी जाल्यार एकमेकांचेर पिचकाऱ्यो मारून उमेदीन रंगपंचम मनयली। येवपी 15 दिसांनी मंत्रिमंडळ फेरबदलाच्या विशयांचेर पूर्णविराम लागतलो। होळयेच्या मुहूर्तार सभापती रमेश तवडकरांनी विधान केले। कोणाक मंत्रिपदां मेळटली हाचेर सभापतीन शक्यता उक्तायली। आयकलां की जे मिनिस्ट्री रिशफलिंग जावपा आहा तितून भितर काब्रालाक खंय तरी मिनिस्ट्री दिवपाचें आयकलां। तर हितून कितें तथ्य आहा? पळय अनेक जणांची नांवां येत आसात। त्यामुळे फुडले 15 दिसां भितर म्हयने भितर हो विशय दसास लागतलो। कोण मंत्री जावपाचे आसा, कोणाक काडपाचें आसा हो विशय चड दीस लागचे ना अशें म्हाका दिसता। त्यामुळे निलेश काब्राचें नांव येता, तेणें ते आदले मुख्यमंत्री दिगंबर कामत हांचें नांव येता, शंकर बामणकराचें नांव येता, गिराया लोबोचें नांव येता, हांगा मायकल लोबोचें नांव येता। तो विशय असो म्हाका दिसता कारण तो विशय कारण मुख्यमंत्र्याच्या हातूंत येता, खात्याक येता।
पण म्हज्या म्हायतीनुसार जाता विशय आसतना फुडल्या 15 दिसांनी पूर्ण ह्या विशयाचेर पूर्णविराम लागतलो. गोंय सरकारान गोंय शालेय शिक्षण सुदारणा नियम 2025 अंतर्गत शिक्षणीक वर्सात बदल करपाचो प्रस्ताव मांडला. ह्या नेमाचें राजपत्र प्रकाशीत केलां आनी 5 दिसां भितून हाचेर लोकांच्यो सुचोवण्यो मागल्यात. गोवा एज्युकेशन डिपार्टमेंटान गोवा स्कूल एज्युकेशन रूल 2025 चेर कायदो दुरुस्ती हाडलेलो आसा आनी हेजें एक गॅजेट प्रसिद्ध केल्लें आसा. जाल्यार ह्या गॅजेटान अशे कायदे दुरुस्त जातले. पयली ते 5वी आनीक 9वी हे जे वर्ग आसात हे वर्ग सदां प्रमाण म्हणजे जून ते एप्रील पर्यंत आसतले आनी तशेंच 6वी ते 10वी आनीक 12वी हे जे वर्ग आसात हे वर्ग जशे NEPन जशें सांगला की एप्रिलान सुरू जातले आनी मार्चान सोंपतले. मागीर मार्च आनी एप्रिला मदीं जे भुरग्यांक गॅप जाय ते गॅप 1 विकाचे गॅप आसतले. म्हणजे दुसरे शिक्षणीक वर्स सुरू जावचे पयलीं 1 आठवड्याचे गॅप आसतले. तशेंच समर वेकेशन जे आसा ते समर वेकेशन सगळ्यां खातीर 1 मेक सुरू जातलें. ते 5 आठवडे समर वेकेशन चलतलें. त्याच बरोबर दिवाळेची जी सुटी आसा ती ऑक्टोबराक नाल्यार नोव्हेंबरान 3 आठवड्याची दिवाळेची सुटी आसतली. तशेंच जी गणेश चतुर्थीची जी सुटी आसा ती 1 आठवडो सुमार जी गणेश चतुर्थीची सुटी आसा ती आसतली. आनी तशेंच क्रिसमस वेकेशन जे आसा ते 24 डिसेंबर ते 2 जानेवारी पर्यंत आसतले. आनी ह्या गॅजेटाचेर कोणाकूय समज सजेशन किंवा ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार 5 दीस भितर तेणी जे गोवा एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा थंय दिवचें अशी मागणी केल्ली आसा. हे जे गॅजेट आसा ते जो गोवा एज्युकेशनाचो जो डायरेक्टर आसा तेणी काडलेले आसा. गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर पणजेसून. होळयेच्या सणा दिसा एक धक्कादायक घडणूक उक्ताडार आयली. धाकट्या भावान व्हडल्या भावाचो खून केल्ल्याची घडणूक GRB कॉलनी सडा वास्को हांगासर घडली. दुचाकी वयल्यान जाल्ल्या वादांतल्यान हो खून जाल्ल्याची म्हायती मुरगांव पुलीस उप अधीक्षक गुरुदास कामत हाणें दिली. पळयात पुराय बातमी. बिरेस्तारा रातच्या वेळार GRB कॉलनी सड्यावयल्या मल्लिकार्जुन घिवारीन ताचो व्हडलो भाव श्रीकांत घिवारीचेर सुरी हल्लो केलो. हे दोगूय सक्के भाव आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. धाकल्या भावाची परवानगी घेनासतना व्हडल्या भावान दुचाकी व्हेली म्हूण दोगांय मदीं वाद जालो. ह्या वादांत धाकट्या भावान रागान व्हडल्या भावाचेर सुरयेन खून केलो. तेच वेळार ताका मरण आयिल्लें अशी म्हायती मुरगांव पुलिसांनी दिली. ह्या खुनाचो फुडलो तपास सुरू आसा. मर्डर रिपोर्टेड आसा. भावानच भावाक मारला. ताजें नांव श्रीकांत गावरी आनी मारला तेजो धाकलो भाव ताजें नांव मल्लिकार्जुन गावरी. बायकाचे कितें इन्सिडंटाक लागून कोण परमिशन घेनासतना आपली बायक व्हेली म्हणून रागान तेजे मदीं झगडी जाली आनी त्या रागार तेणी ह्या मल्लिकार्जुनान श्रीकांताक चाकू मारून तेजे सकम केली. कितले इन्सिडेंट जाला सर? सॉरी, इन्सिडेंट केल्ल्यान जाला सर? इन्सिडेंट रात्री 10:30 सुमार कालचे एक्युजाक आमी अरेस्ट केला आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. गोंयांत आतां तालावां डिजिटल पद्दतीन फारीक करचे पडटले. ह्यान फुडें येरादारी नेमांक पाळो दिलो ना जाल्यार संबंधितांक दिल्ल्या तालावांचे पयशे फकत डिजिटल पेमेंट पद्दतीचो वापर करूनच भरचे पडटले. तालाव फारीक करपाक रोख पयशे घेवचे नात अशी म्हायती येरादारी पुलीस अधीक्षक प्रबोध शिरवयकरान दिली. ट्रॅफिक दंडो भरपा खातीर आतां फक्त डिजिटल पर्याय. 1 मार्चा सावन रोख पयशे घेवचे बंद. 30 दिसां भितर दंडो भरलो ना जाल्यार जातली कारवाय. ऑनलायन लिंका वेल्यान खंयसूनय फारीक करूं येता ई-चलन. गोंय येरादारी पुलिसांनी 1 मार्च 2025 सावन व्हड बदल केला. गोंयांत आतां तालाव डिजिटल पद्दतीन फारीक करचो पडटलो. ह्यान फुडें येरादारी नेमांक पाळो दिलो ना जाल्यार संबंधितांक दिल्ल्या तालावाचे पयशे फकत डिजिटल पेमेंट पद्दतीचो वापर करून भरचे पडटले. तालाव फारीक करपाक रोख पयशे घेवचे नात. आतां चलनांक रोख पयशे दिवपाची प्रथा पुराय बंद जाल्या. ही सगळी प्रक्रिया मार्चाच्या 1 तारखे सावन कॅशलेस जाला अशी माहिती येरादारी पुलीस अधीक्षक प्रबोध शिरवयकर हांणी दिली. आमी 1 मार्चाच्यान कॅश घेवपाचें स्टॉप केला. सो तें सद्याक आमी त्या चलन सुरू केलें 1 ते 10 तारीख पर्यंत. टोटल 7,716 चलन्स आमी इश्यू केल्या. तातूंक जे वायलेटर आसा ताणें कार्ड पेमेंटान 1,072 केल्या.
दुसरें ऑनलायन पेमेंट आनी 169 केल्या. मागीर तातूंत पेंडींग आसा 1227 आनी आमी सद्याक कोर्टाक 13 केसी धाडून दिल्या. 13 केसीस ज्यो पेंडींग आसा त्यो धाडून दिल्या. ऑनलायन चलान भरप हाचे पयलीं चालू आसा. 1 मार्च सावन ही नवीन डिजिटल प्रक्रिया चालीक लागतली. 2020 सावन ऑनलायन तालाव घेवपाक गोंय पुलिसांनी सुरवात केली. कांय कडेन लोक तालाव ऑनलायन भरताले जाल्यार कांय जाण रोख पयशे भरताले. पूण आतां ऑनलायन तालाव भरप सक्तीचें केलां. रोख पयशे खंयच्याच परिस्थितीन घेवचे नात अशी स्पश्ट शिटकावणी येरादारी पुलीस अधीक्षक शिरवयकरान दिल्या. पयलीं तुमकां हांव सांगता, पयलीं जे US मशीन आमी सुरू केल्लें तें 2020 आमी सुरू केल्लें. सो तेन्ना तातूंत ऑप्शन आशिल्लें की वायलेटर जो आसा ताका ऑप्शन आशिल्लें की आयदर ताणें डेबीट ऑर क्रेडीट ऑर UPI हाणें पेमेंट करपाचो आनी ताका आनी एक ऑप्शन आशिल्लें कॅश पेमेंट करपाचो. जो कॅश पेमेंट आमी स्टॉप केला आसा 1 मार्चाच्यान आनी आमी आतां सगळो पेमेंट डिजिटली घेता. मोबायलाची बॅटरी सोंपिल्ल्यान वा मोबायल बंद पडला वा कार्ड शेणला अशी परिस्थिती नेम मोडपी लोकां मुखार येवपाक शकता. देखून पुलीस सुवातेर उल्लंघनाची नोंद करून ते विशींचो एक लिंक नेम मोडप्यांक धाडटले. उपरांत ताणें ह्या लिंकाचेर क्लिक करून 30 दिसां भितर वेबसायटीचेर आपलो तालाव ऑनलायन फारीक करूं येता अशी माहिती येरादारी पुलीस अधीक्षकान दिली. हातूंत एक एडवांटेज म्हळ्यार अशें आसा, पयलीं जर कोणाली केस पेंडींग उरता जाल्यार त्या वायलेटराक जावं त्या मनशाक ताका ट्रॅफिक सेल ऑर पुलीस स्टेशनार वचचें पडटालें. आतां समज ताजे कडेन जर कार्ड पेमेंट जायना, डिजिटली तो पेमेंट करपाक शकना आनी ताजे कडेन त्या टायमार जर ना जाल्यार ताणें खंयच्यानी आपले जे ऑनलायन आमकां लिंक दिला त्या लिंकाचेर वचून ताणें पेमेंट करपाक जाता. म्हणजे ताजो टायमूय वाचतलो, ताका खंय पुलीस स्टेशनार ऑर ट्रॅफिक सेलार पावट पडची ना. केन्नाय ताका खंयी बसून करपाक जाता, घरा कडेन ऑफिसांत खंयच्यानी तेज्यान पेमेंट करपाक जाता. सद्याक हें सुरळीत चल्लां आनी लोक केसी पेमेंटूय करता, डिजिटली पेमेंट करता. आनी सपोज तरी पूण जर कोणाची केस पेंडींग उरता जाल्यार ताका आमी टायम दिता, 30 डेजाचो टायम. सपोज त्या विदीन त्या लिमिटाक करना जाल्यार आमी थोडे तेंप पळयतले, नाल्यार आमी ती एज पर प्रोसिजर आमी ती केस पेंडींग केस ते वायलेटराची आमी कोर्टाक धाडून दितले. कांय दिसां आदीं दिवचल पुलीस स्टेशनान जमा जाल्ल्या तालावाच्या रोख पयशांनी घोटाळो जाल्लो. एके बायल पुलीस कर्मचाऱ्यान सुमार 71 लाख रुपयांचो घोटाळो केल्ल्याचो आरोप जाल्लो. तिणें ते पयशे बँकेन भरूंक नाशिल्ल्याचे उक्ताडार आयिल्ले. उपरांत ते बायलेक निलंबितूय केल्ली. अशे प्रकार परत घडचे न्हय हे खातीर डिजिटल पेमेंट करपा विशीं विचार सुरू आशिल्लो. हे फाटभुंयेर हो निर्णय घेतला आसूं. गोमंतक TV खातीर वर्षा आश्वेकर. ल्हान पिरायेच्या चलयेचें अपहरण करपी बंगळुराच्या दुबावीत आरोपीक दिवचल पुलिशेन अटक केल्या. अपहरणाचो हो प्रकार 4 म्हयन्यां पयलीं घडिल्लो. मजगती दुबावीत आरोपी सूरज देवगिरे हाका 7 दिसांचो पुलीस रिमांड घेतला, जाल्यार पिडेस्त चलयेक अपना घरांत दवरल्या. दिवचल वाठारांतले एके 6 वर्सां पिरायेच्या चलयेचें अपहरण करपाचो हो प्रकार 4 म्हयन्यां पयलीं म्हळ्यार फाटल्या 3 नोव्हेंबर ह्या दिसा घडिल्लो. हे विशीं पिडेस्त चलयेच्या बापायन दुसरेच दिसा दिवचल पुलिशेंत चलयेचें अपहरण जाल्ल्याची कागाळ केल्ली. दिवचल पुलिशेन हे कागाळीची दखल घेवन गुन्यांव नोंद केल्लो आनी तपास काम हातांत घेतिल्लें. चलयेचें अपहरण केले उपरांत दुबावीत आरोपी सूरज देवगिरे हो चलये सयत फरारी आशिल्लो. फाटल्या 4 म्हयन्याच्यान पुलीस ताचो सोद घेताले. मजगती दुबावीत आरोपी सूरज देवगिरे हो कर्नाटकांत आशिल्ल्याची खबर मेळटकीच दिवचल पुलीस स्टेशनाचे पुलीस उपनिरीक्षक कृष्णा गावस हांच्या फुडारपणा खाला पुलिसांची एक टीम कर्नाटकांत गेल्ली. कर्नाटकांतल्या श्रीनिवासपुरम वाठारांत दुबावीत आरोपीक धरपाक हे टिमीक येस आयले. हे टिमीन दुबावीत आरोपीक धरतनाच पिडेस्त चलयेची सुटका केली. दोगांकूय दिवचल पुलीस स्टेशनाचेर हाडले उपरांत दुबावीत आरोपी सूरज देवगिरे हाका अटक केली, जाल्यार पिडेस्त चलयेची
जबानी घेतले उपरांत तिका मेर्शेच्या अपना घरात धाडिल्ल्याची खबर मेळिल्ले म्हायती प्रमाण अपहरण केले उपरांत दुबावीत आरोपी सूरज देवगिरे हांणी आपणाचेर लैंगीक अत्याचार केल्यात अशी जबानी पिडेस्त चलयेन पुलिसां मुखार दिल्ल्याचें कळटा. पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग, पुलीस उप अधीक्षक जिवबा दळवी, पुलीस निरीक्षक दिनेश गडेकर हांच्या मार्गदर्शना खाला पुलीस उपनिरीक्षक सोनाली हरमलकर ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोंयांत तरेकवार सण मनयतात. हातूंतल्यान एक वेगळेपण आशिल्लो सण म्हळ्यार शेणी उजो. शुक्रारा शेणी उजो केपें म्हालांतल्या मळकर्णे वाठारांत व्हडा उमेदीन मनयलो. शेणी उज्याच्या दिसा सगळ्यांत पयलीं होळयो काडटात. गांवांत एक देवाचें भाट आसा. ते देवाच्या भाटांतल्यान माडयेची होळी काडटात. एक होळी नागनाथ देवा कडेन, दुसरे मल्लिकार्जुनाच्या देवळा कडेन आनी तिसरी जल्मी देवांच्या देवळा कडेन ते धुतात. होळयेचेर चडपी गड्यांच्या फाटीचेर पेटिल्ल्या शेणीचो कोळसो मारप ही प्रथा हांगासर पळोवपाक हजारांनी लोक एकठांय जातात. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सगळ्या गोंयकारांक होळयेची परबी भेटयली. रंगपंचमी खेळटाना सैमीक रंग वापरचे म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान गोंयकारांक आवाहन केले. तशेंच रंग लायतना जतनाय घेवची अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले. भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, खासदार सदानंद शेट तानावडे, उत्पल पर्रीकार गोंयकारांक हांच्यांनी होळयेची परबी भेटयली. एकमेकांचेर गुलाल फाकीत पुराय गोंयांत रंगपंचमी व्हडा उमेदीन मनयली. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सगळ्या गोंयकारांक होळयेची परबी दिली. रंगपंचमी खेळटाना सैमीक रंग वापरचे म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान गोंयकारांक उलो मारलो. आयज होळी उत्सव गोंयांत सगळी कडेन होळी खूब मोठ्या प्रमाणात मनयता. तशी पळोवंक वचत जाल्यार गोंयची होळी फुडले 8 ते 10 दीस कंटिन्युअसली शिगमो आनी होळी चलता. जाल्यार होळिको उत्सवाच्या निमित्तान गोंयांतल्या वेगवेगळ्या शहरात खरें नॉर्थ इंडियानी होळिको उत्सवाच्या दिसांत सुरू केल्ली होळी आयज गोंयकारांची तशी पळोवंक वचत जाल्यार आपलो शिगमो ट्रेडिशनल साजरो करतात. पण आयज होळी बी खूब मोठ्या उत्सवात साजरी करता. आयज होळी आनी रंग उत्सव हाचे समेस्त गोंयकारांक आनी सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. होळींतल्या कलर लायता आसतना सगळ्यांनी लक्ष घेवचें की तो कलर दोळ्याक, कानाक, नाकान, तोंडाक वयचो न्ही आनी ताजे सायड इफेक्ट कोणाक जावचे न्ही. आनी शक्यतो आमी म्हणटा तो ऑर्गेनीक कलर वापरचो जेणे करून कोणीच कोणाक त्रास जावचो न्ही आनी होळीचो आनंद हो सगळ्यांनी लुटचो. परत एकदां हॅपी होळी. भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, खासदार सदानंद शेट तानावडे, उत्पल पर्रीकार आनी हेरांनी गोंयकारांक होळयेची परबी दिली. एकमेकांक रंग लायत मनयली रंगपंचम. पणजे शिगमोत्सव समितीच्या आपोवणेचेर आयज हांव मुद्दमून पणजे शिगमोत्सवा वांटेकरी जावपाक आयला. ह्या निमतान समेस्त गोंयकारांक हांव होळयेच्यो उर्बे बरी परबी दिता आनी ही होळी सगळ्यांक बरी सुख समाधानाची, शांतीची, तशीच आरोग्यवर्धक आनी आर्थीक फाटबळ दिवपाची जावची अशें हांव श्री महालक्ष्मी चरणी प्रार्थना करता. पणजेचे शिगमोत्सवाचे परंपरेचो पयलोच प्रदेश अध्यक्ष जाल्ले नंतर हांव भाग जाता. म्हाका खूब आनंद जाता. हांव सगळे तांचे समितीच्या वांगड्याचे सगळ्यांचे बाबा देपो, मंगलदास नायक, आमचो शांताराम नायक आनी बाकीचे सगळे हेर वांगडी सगळे जे आसा तांचे हांव हे परंपरेचे 37 वर्सां टिकून एक जतन केल्या प्रथेचे हांव तांचे कौतुक करता. सगळ्यांक पयलीं पणजेकारांक, गोंयकारांक, समेस्तांक होळयेच्यो शुभेच्छा. दर वर्सा हांव होळी महालक्ष्मीचे, श्रीदेवी महालक्ष्मीचे दर्शन घेवन
त्याचा आशीर्वाद घेऊन फुडें मागीर लोकां बरोबर मनयता. सो ह्या वर्साय तशेंच हें आसा. आमच्यान आमी आझाद मैदानान वचून सगळ्या लोकांक बरोबर होळी खेळप. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पोरू CSR खाला दिव्यांग आयोगाक 30 ई-रिक्षा मेळ्ळ्यो. मात ह्या 30 18 रिक्षा सद्याक तश्यो आसात. फक्त 12 रिक्षा दिव्यांगांक दिल्यात. पळयात हो स्पेशल रिपोर्ट. पोरू 2024 वर्साचे एप्रिलात समाज कल्याण खात्यान दिव्यांगां खातीर म्हणून व्हीलचेअर एक्सेसिबल ई-रिक्षांचे उक्तावण केल्लें. आतां हाका वर्स जायत आयलें. मात हे 30 18 ई-रिक्षा अजून तश्यो धूळ खायत पडल्यात. पर्वरे दिव्यांग आयोगाच्या ऑफिसा सकयल ह्यो पळयात, ह्यो रिक्षा अश्यो उब्यो आसात. दिव्यांगांक रोजगार मेळचो तशेंच दिव्यांग प्रवाशांक खातीर हांचो वापर जावचो म्हणून CSR खाला ह्यो रिक्षा दिल्ल्यो. मात 30 फकत 12च गोंयच्या रस्त्याचेर धांवतात. बाकीच्यो रिक्षा अजून तांत्रीक गजाली पुराय जावंक ना म्हणून तश्यो आसात. हाचेर दिव्यांग आयोगाचो सचिव तहा हाजीक हाका विचारल्यार ताणें ही जाप दिली. सो उनका स्टेटस ये है कि हमने 30 लाए थे थ्रू CSR SBI फाउंडेशन से लास्ट ईयर, और उसमें से 12 हमने ऑलरेडी NGOs को दे दिए हैं. एंड NGOs आर यूजिंग इट वेरी वेल. जहाँ पे वो लोग पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ जो व्हील चेयर पे हैं उन्हें ट्रांसपोर्ट करने के लिए काफ़ी उन्हें आसान हो रहा है. ऑलमोस्ट 10 हैव बीन नाउ टेकन बाय गोवा माइल्स. जो उसमें भी ऐसा था कि क्यों ये इतना टाइम लग रहा है प्रोसेस के लिए, क्योंकि क्रिएटिंग अ लाइसेंस ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी, क्योंकि उसमें से कभी ऐसे हैं जो सीवियर डिसेबल्ड हैं, तो उनके हिसाब से भी हम लोगों ने उसकी जो हैंड ब्रेक्स हैं चीज़ें हैं वो ऊपर लेके आए हैं. सब है कस्टमाइज़ करके चीज़ें करके उनको हम लोग दे रहे हैं. तो उसका प्रोसेस चल रहा है. एंड साथ ही साथ जो थोड़े से और बचे हैं, तो अब उनमें से क्योंकि कुछ ऐसे थे जिनके लाइसेंसेस बन नहीं सके थे, तो उनको रिप्लेस करके अब दूसरों को अब हम लोग देने वाले हैं. और तो वो भी हो जाएगा. अभी पेंडिंग कितना पड़ा है? हार्डली 3 या 4 पेंडिंग है. ओके, ये स्कीम कब शुरू हुई थी? पिछले स्कीम नहीं है सर, ये दिस इज़ नॉट अ स्कीम. ये एक CSR के अंडर था जो SBI फाउंडेशन ने अपने को दिए थे. और ये SBI फाउंडेशन के थ्रू वी आर ट्राइंग टू केटर टू पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ एंड सीनियर सिटीजन्स, सिंस ये अपॉर्चुनिटी अपने पास आई है. ओके, उसके लिए क्राइटेरिया क्या है? क्राइटेरिया कुछ नहीं है. आप आइए, एप्लीकेशन दीजिए. गोवा माइल्स और हमारी टीम बैठती है इंटरव्यू के लिए. उसमें सिंपल ये है कि ये रिक्शास में पैसेंजर वाले ही रिक्शा है ये, और वो हिसाब से अगर वो लोग एलिजिबल हो जाते हैं तो उन्हें लाइसेंस के लिए कमीशन एंड गोवा माइल्स हेल्प करता है. सिंस पर्सन विद डिसेबिलिटी का लाइसेंस थोड़ा सा प्रोसेस ज़्यादा रहता है, बिकॉज उन्हें मेडिकल बोर्ड वगैरह पे जाना पड़ता है, तो उसको एक्सपेडाइट करने के लिए, चीज़ें करने के लिए हम हेल्प करते हैं. वो करके एक बार उनका डॉक्यूमेंटेशन बन गया तो उनको हम लोग प्रोवाइड करेंगे. अभी फर्स्ट बैच बहुत जल्द आप लोग गोवा माइल्स के थ्रू देखेंगे रन करते हुए. गोवा माइल्स ने कितना है? 10. एंड अब अगर आगे भी अगर और कुछ आएगा तो उन्हीं के थ्रू रन होगा. सरकारान राज्यात खासा दिव्यांग खाते तयार केला. दुसरे वटेन दिव्यांगां खातीर CSR खाला मेळपी अश्यो गजाली वर्स जाले तरी त्यो उपेगाक येनात. बारीक बारीक गजालींक लागून जर सरकारी प्रक्रियेक वर्साची वर्सां अशीच वचपाक लागली जाल्यार दिव्यांगांचे खरेच कल्याण जातले काय हो प्रस्न. आमी आसात स्टेट कमिशन पर्सन विथ डिसेबिलिटी ह्या ऑफिसाचे पार्किंग एरियेन. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात कितल्योश्यो ह्यो ज्यो ई-रिक्षास आसात त्यो ई-रिक्षास ज्यो डिसेबल लोकां खातीर CSR फंडांतल्यान हाडलेल्यो, आनीक ह्यो ई-रिक्षा ज्यो आसात त्यो डिसेबल लोकां खातीर स्पेशली हाडलेल्यो. आनीक ह्यो आतां खंय तरी ह्यो रिक्षा त्यो रस्त्यांचेर आमकां दिश्टी पडपाक जाय आशिल्ल्यो, पूण ह्यो रिक्षा हांगा पार्किंग लॉटान तश्योच हांगा पडलेल्यो आसात, हें आमकां दिश्टी पडटा. सो जेन्ना आमी ह्या ऑफिसान पावले, थंय हांगासले जे अधिकारी आसात तेंचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो, तेन्ना आमकां अशें कळ्ळें की टोटल ह्यो ज्यो रिक्षा आसात त्यो 30 रिक्षा हाडलेल्यो. ह्या दिसांतल्यो 12 रिक्षा आसात त्यो NGOंक गेल्ल्यो आसा, आनी तश्योच ज्यो 10 रिक्षा आसात त्यो गोवा माइल्सान घेतलेल्यो आसात. आनी त्याच बरोबर ज्यो काही अशी एप्लिकेशनां इन प्रोसेस आसात, तशेंच जे काही एप्लिकेशन प्रोसेस आसात जाल्यार एक 4-5 रिक्षा गाडयो हांगासल्यो ज्यो आसात त्यो पेंडींग आसात, म्हणजे वेकंट आसात म्हणूंक शकता आमी. तांकां अजून कोण एप्लिकंट मेळोनात. पूण खंय ना खंय जेन्ना ह्यो रिक्षा रस्त्यार आमकां दिश्टी पडपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो आयज पार्किंगान दिश्टी पडटा. हेजे फाटलें एक अशें म्हत्वाचें कारण म्हणजे हांगा
ज्यो फिजिकली डिजेबलांक लागून जेन्ना आमी ह्यो रिक्षा म्हणटात तेन्ना ह्यो रिक्षा कस्टमायज करची पडटात. म्हटल्यार जो पर्सन चलोवपी आसा ताका जाय तशी हांगाय कस्टमायज करची पडटा. फॉर एग्जाम्पल पांया कडेन ब्रेक आसता, तो पांया कडेन ब्रेक समज तेज्यान मारपाक जायना जाल्यार तो ब्रेक ताका एडजस्ट करून हाती कडेन हाडून दिवची पडटा. सो असले कस्टमायजेशनाचें जें काम आसा त्या कामाक लागून खंय तरी ह्यो रिक्षा पार्किंगान उरल्यात अशें आमकां अधिकाऱ्यांनी सांगलें. पूण खंय ना खंय हेजेर सुद्दां एक फास्ट प्रोसेस जावपाक जाय आशिल्लो आनी ह्यो ज्यो रिक्षा आसात त्यो बेगीन कस्टमायज करून समज तो प्रॉब्लम येता जाल्यार बेगीन करून ह्यो ज्यो रिक्षा आसात त्यो त्या लोकांक पावपाक जाय आशिल्ल्यो आनी त्यो दिवपाक जाय आशिल्ल्यो. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, परवरीसून. दयानंद सामाजीक सुरक्षेच्या लावार्थ्यांक ह्यान फुडें आधार कार्ड लिंक करप सक्तीचें आसतलें. 30 एप्रील मेरेन आधार कार्ड बँकेत लिंक केलें ना जाल्यार दयानंद सामाजीक सुरक्षेच्या लावार्थ्यांक येवजणेचो लाव मेळचो ना अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे संचालक अजित पंचवाडकर हाणें दिली. दयानंद सामाजीक सुरक्षेच्या लाभार्थ्यांक ह्यान फुडें आधार कार्ड लिंक करप सक्तीचें आसतलें. आधार कार्ड बँकेत लिंक केलें ना जाल्यार दयानंद सामाजीक सुरक्षेच्या लाभार्थ्यांक येवजणेचो लाव मेळचो ना. 30 एप्रील मेरेन आधार कार्ड बँकेत लिंक केलें ना जाल्यार दयानंद सामाजीक सुरक्षेच्या लाभार्थ्यांक निधी मेळप बंद जातलो अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे संचालक अजित पंचवाडकार हांणी दिली. पात्र आशिल्ल्या लाभार्थ्यांक सरकाराच्या येवजण्यांचो लाव मेळचो आनी तातूंत पारदर्शकता उरची हे खातीर बँक खात्याक आधार कार्ड लिंक करप गरजेचें आसा. लाभार्थ्यांनी 30 एप्रील मेरेन आपल्या बँक खात्याक आधार कार्ड लिंक करूंक ना जाल्यार तांकां लाव मेळचो ना अशें अजित पंचवाडकार हांणी सांगलें. सद्याक 1,30,000 लाभार्थी हे येवजणेचो लाव घेतात. तातूंतल्या 26,000 लाभार्थ्यांचो आधार कार्ड नंबर नाशिल्ल्याचे तांचें म्हणणें. भारत सरकार तशेंच गोंय सरकाराचें धोरण आसा की खंयच्याय ज्यो पळय येवजणी आसात भारत सरकाराच्यो जावं गोंय सरकाराच्यो ताचे लाभधारकांक लाभ डायरेक्ट मेळचो म्हणून डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर म्हणून एक धोरण आपणायलां जातून आधार बेस्ड पेमेंट सिस्टम म्हणून आसा. ही आधार बेस्ड पेमेंट सिस्टम कित्याक तर खंयच्याय येवजणेचो जर लाभ मेळपा खातीर लाभधारक आसत ताका त्या येवजणेचो लाभ त्या लाभधारका पर्यंत थेट वचचो आनी तो दुसऱ्या कोणाक वचचो न्ही हो येवजणे फाटल्यान ह्या धोरणा फाटल्यान हेतू आसा. तर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ह्या येवजणेच्या अंतर्गत आमचे जवळपास 1,30,000 लाभधारक आसात आनी हे जे पळय लाभधारक आसात तांचे आधार सिडींग करप हे गरजेचें आनी म्हणून आमी 1 म्हयने फाटीं लोकांक आमी अपील केल्ली, विनंती केल्ली की प्रत्येकान आपलें आधार सिडींग आपलो अकावंट बँक अकावंट आसा तो आधार सिडींग करून घेवचो. पण आमी अनफॉर्च्युनेटली अशें आमकां कळ्ळां की खुबश्या जाणांनी चडश्या जाणांनी करूं ना. सो तेन्ना आतां एक टोकाची भुमिका अशी म्हणून आमकां घेवची पडली की फुडल्या 1 म्हयन्या भितर आमी विनंती करतात सगळे लाभधारकांक की आधार सिडींग करचें, तांचो अकावंट आधार सिडींग करचो. जर हें केलें ना जाल्यार अनफॉर्च्युनेटली आमी तांकां बाय 30 एप्रील पर्यंत जर केलें ना जाल्यार जे कोणी आधार सिडींग करूं ना तांकां हो लाभ येवपाचो बंद जातलो. पण ही जर हे धोरण जर लाभयतले जशें आमी बाकीच्याय स्किमीक लाभयला आतां की खंयच्याय स्किमीचो जर समाज कल्याण खात्यांतल्या खंयच्याय स्किमीचो जर लाभ घेतलो जाल्यार पयलो एक अट आसतली ती म्हणजे तांचो अकावंट आधार सिडीड आसपाक जाय. 15 एप्रील पर्यंत आमी डेटा कलेक्ट करतले आनी 30 एप्रील पर्यंत प्रत्येकान सिडींग करचें पडटलें आनी जर तें केलें ना जाल्यार फुडलो जो पेमेंट आसा तो आमचो पेमेंट वतलो पण तो फक्त आधार सिडेड अकावंटाकच वतलो आनी बाकीच्यांक लाभ मेळचो ना. मुदत वाड करपाचो प्रश्नच येना कारण ही आमी लोकांक विनंती केल्ली 6 म्हयने फाटीं आनी हे लोकांच्या लाभा खातीर आसा, लोकांच्या फायद्या खातीर आसा की तांकां प्रत्येकाक लाभधारकाकच हाजो फायदो जातलो म्हणून. तर आनी ही फुडें आनी मुदत वाडोवपाचो प्रश्न ना. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा अश्वेकर. तर हे आशिल्ले गोमंतक टुडे हे बुलेटीन. मेळया गोमंतकच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हॅपी होली.